आतां आमी कितेंय जाल्लें लक्षण कितें इमिडिएटली चिंतचें, बाबा म्हाका कालेंक जालें, म्हाका कोणें कालें केलें, त्या दुखून आमी धांवता ताका प्रार्थी कितें म्हणे विरोध करी जाय म्हणून सांगोन आमी धांवोन आमी त्या पणान पडटा. त्या देखून एकलो म्हाका म्हणा लागलो, फादर कोण ते नाका जाल्ले वायट कामां ब्लॅक मॅजीक करूंक वेता ताणें तातूंच मोराजाय पडटा फादर. कित्याक म्हळ्यार तो आनी एकल्या वायट करतना जेवणसार सोडताय, जेवणसाराक तेंते जाय, जेवणसाराक वायट केल्लें जाय. तर आमी जेवणसारक्यांच्या वाट्यांनी आमकां सिरकोन घालूंक राखोन रावला म्हूण आमी पयलें समजून घेवचें. वी नीड टू बी अवेअर द वेज द डेविल इज टेम्पटिंग अस, द वेज द डेविल इज वेटिंग टू एंटर युअर लायफ म्हणटा आमी. आमचे थंय तसले समजणी आनी अवेअरनेस चातुर्य जाय. जेवणसार खंय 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 आमकां नाडटा. त्या देखून हांवें केदाळ्या म्हणच्या आमकां आमच्या जिवनांत दुस्मान म्हजो शेजारी, म्हजो भाव, म्हजी भयण, थोडो जावंक बरो म्हजी आवय, म्हजो बापूय, म्हजी बायल, म्हजी भुरगीं, थोडे फुडें हांव खंय कंपनीन काम करता तेंची, खंय कडेन वावर करता तेंच, थोडे फुडें आमच्या समर्थेची आमची दुस्मान. हें आमचें उणेंपण हें आमी घेतलें जाल्यार जेवणसार बरें काम करतलो. कित्याक ऑलरेडी दुस्मानकाय ताची, दुस्मानकाय तुवें मांडून त्या प्रमाणे तूं मुखार वता आसतना जेवणसार कितें करता, जेवणसार तुका नाडटा, तुका जाय त्या प्रमाणे तो बनयता आनी जेवणसाराचे वांटो तुका कळीत ना तर तुजे थंय तसली चातुराय ना तर तो तुजें देसवाड करता. आमकां आसा जाय एकच एकलो दुस्मान, तो जावन आसा जेवणसार. शिवाय हो कोणच मनशा कुळान जल्मलो आमचो दुस्मान न्ही. दिव्यवाणी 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 दिव्यवाणी. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. परत आमी ह्या सकाळच्या वेळार देवाकार दिव्यान देवाचो उपकार बावड्यांक कित्याक सम्यान केल्लें जायतें बरेंपण आज आमी वर्णून आसा. सोमेच्या नांवान सोमेच्या आदारान देवान करचें हर एक बरेंपण आमी आमच्या जिवनाक एक रूप दिवच्याक घेवया. कित्याक आमचें जिवन जावन आसा सोम्याचें, सोम्यान तें मुखारसून व्हरचें आनी त्या प्रमाणे सोमी आमचे सांगता जियेता आनी आमी सोम्या सांगता जियेवया. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया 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 हालेलुया. अर्गाब जेजू, होगळाब जेजू, वंदान जेजू, महिमा जेजू, आराधन जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. म्हज्या बाबडीनो रविंद्रनाथ टागोर आपल्या एका कंतरांत बोवापूर तरान सांगता, देवा म्हज्या काळजाच्या गुंडाय कापड. इन माय पेन्युरी ऑफ हार्ट म्हणटा तो. इन पेन्युरी ऑफ हार्ट म्हळ्यार म्हज्या काळजाच्या गुंडाय कापड आनी त्या काळजांत कितें नाका जाल्लें आसा तें सगळें काडून उडय, बरेंपण मात्र तें उरय. म्हळ्यार काळजांत बरें आसता, खोटें आसता, त्या देखून तें खोटें कितें आसा, वायट कितें आसा तें सगळें काडून उडय आनी म्हाका फकत बरें मात्र उरचें बरी म्हाका तें रचोवन दी. आनी आमी पळयलां जायते जाणां आमी सगळे घरां जावंक पुरो आनी जायते जाणां आमकां इल्लो थंय इल्लो जागो आसा थंय आमी पळयता नलयो म्हणटा. नलयो ह्या ताका आमी म्हणटा थोडे फावटी कम्युनिस्ट येता, तण येता, लजकांटी येता आनी बऱ्या झाडां मद्यागात हें येता आसतना आमी कितें करता तें सगळे काडून उडयता. तें दवरून घेना आमी, कित्याक तें उरिल्ल्या झाडांक, बऱ्या झाडांक वयर येवंक दिना. बऱ्या झाडांचो सार या तसो ईट तें वण काडटा. त्या देखून नलयो आमी काडून उडयता. आमी आमच्या जिवनांत पळयलें जाल्यार पिडा दोसताना तुवें जस्ट वचून तकली दूख म्हळ्यार एक सामान्य दाखतर कितें करतालो, एक टॅबलेट दितालो आनी म्हणटालो एक 3 दीस काण घे आनी तुजी तकली दूख गूण जातली. पूण तितली तकली दूख म्हणून तूं एका प्रोफेशनल डॉक्टर लागीं गेलोय जाल्यार, एक MD डॉक्टर लागीं गेलोय जाल्यार तो कितें करतालो, तुज्या तकली दुखेक कारण कितें म्हणून पळयतालो. ही तकली दूख तुजी मायग्रेन गी, या वर्टिगो गी, या तुका दोळ्यांच्या दुखी देखून येता गी, या तकलेच्या दुखी देखून येता गी,
ह्या तुजे थंय सेळ भरल्या गी ह्या हीट चड जालां गी कितें म्हूण सगळें तो फायंड आवट करून पळयतालो कितें जालां या तुका सेळीच्या पिळे देखून जायते कितें म्हूण कॉम्प्लिकेशन जाल्यांत गी म्हणून तो पळयतालो आनी त्या प्रमाणे तुका रिपोर्ट दितालो. आमच्या सगळ्या जिवनांत आमी पळयलें जाल्यार आमकांय समस्या आसात. ते समस्या आयिल्ल्या क्षणां आमी ते समस्या तांतू जावन आयले हांतू जावन आयले म्हूण भियोन खंयच्या खंयच्या फाटल्यान गेल्या जाल्यार आमी सिरकतल्या. तर आमी एक तकली दूख म्हणटा तसो रियल कारण आमी सोदून काडिनासतना कितेंय एक वखद काडलें जाल्यार ती तकली दूख थोडे फावटी गूण जायना. एकलो म्हणा लागलो म्हाका तकली बारीक गुंता खाणां उणी जाल्यान. हांव ताका म्हळें तुका खाणां उणी जाल्यान कोण हांवें दाक्तर लागीं गेलो सादो दाक्तर आसलो ताच्या लागीं गेलो ताणें म्हाका म्हळें खाणां उणी जाल्यान म्हूण थोडी टॅबलेटां दिली. हांवें म्हळें खाणां उणी जाल्यान म्हूण तूं वगत बसना तकली गुंची कसली खाणां उणी जाल्यान केंसांदी उणी जाल्यान खंयच्या खातीर उणी जाल्यान आनी ते उणी जाल्याक हांवें कितें करीत जाय तें सगळें आमी वैज्ञानीक तरान टेस्ट करून पळोवच्या खातीर तकलेचो दाक्तर कोणी आसल्यार ताच्या लागीं वच म्हूण हांवें सांगलें. आनी तो म्हणा लागलो वय तसो भावी म्हणा लागलो म्हाका एसी तकली दूख आसली फादार आनी हांव एसीन काणां उणी जाल्या म्हणून हांगा मेळ्ळी टॅबलेटां काणें जालो खंयचें काण वयरी येवना काणां सकयल वचोना ते तशें जालें. मागीर एका तकले दुखाच्या दाक्तर लागीं गेलो 3 पुटी ताचें तो म्हाका ताणें वखद दिलें आनी त्या वखदांत हांव संपूर्ण तरान गूण जालो म्हणा लागलो. आमच्या सगळ्या समस्यांक कारण कोण म्हूण आमी पयलें समजून घेवंक जाय. आनी कोणेंय कितेंय केल्यार आमी रागार जाता न्ही गी. आमकां कोणेंय दगो दिलो जाल्यार रागार जाता. कोणें आमगेलो नश्ट केलो जाल्यार रागार जाता. कोणें आमचे विशयान कांय अपराध मांडलो तर आमी रागार जाता. कोणेंय आमकां नाका जाल्यार आमच्या विशयान उलयलें जाल्यार आमी रागार जाता. कित्याक आमकां राग येता. पूण आमच्या समस्यांक कोण कारण म्हणून ताच्या विरोध आमी कित्याक रागार जायना तें आमी पळयत जाय. आमकां जायत्यो समस्या येतात नाना विदोळ्यो येतात. विदोळ येतना हे कोणांत येतात म्हूण आमी पळोवचें गरजेचें जावन आसा. आमच्या जिवनांत जावचे सगळे विदोळी कोण हाडून येता हाका कारण कोण. एपेसकारांक बरयलें पत्र 6 अध्याय 12वी ओळ आमकां ह्या परेन सांगता. एपेसकारांक बरयलें पत्र 6 अध्याय 12वी ओळ कितें म्हणटा म्हणल्यार आमी आयकोवया. आमचें झूज फकत मनशा विरोध न्हय अंतराळार आसलेल्या अधिकाऱ्या आनी अधिपती विरोध अनकारी संवसाराच्या राजत्वा आनी प्रभुत्वा विरोध. देखून तुमी देवाचें खावाचें नेसजय. पळया आमचें झूज फकत मनशा विरोध न्हय. ह्या संवसारांत जशा मनशा विरोध आमी झुजल्या म्हणटा त्या देखून हांवें म्हळें आमी कोणेंय आमकां मनशान सांगल्यार कितलो राग येता आनी आमी थोडे फावटी झगड्यार रावता. थोड्या कडेन वाद विवाद करता. एकली चली आयिल्ली आनी ती म्हणा लागली देवाचें नांव कितें देव कोण तो कसो तसो जावचो. ताचे कडेन वाद विवाद करूंक हांवें आसचें न्हय. काय म्हळें वय तुज्या सगळ्या सवालांक जापी हांव दितां. म्हजे कडेन एक आन्सर बायबल म्हूण आसा कॅथलीक आन्सर बायबल. तुवें विचारले सगळ्या सवालांक हांव हांगा आन्सर दिवंक बसलो जाल्यार जायतो वेळ वतालो. आन्सर दिवंक म्हाका कांय बेजार ना दितालो हांव. पूण ताच्या पयलें तुवें विचारची सवालांक तुवें कितें म्हळ्यार म्हाका जाणवाय जाय म्हाका गुणायंत जाणवाय मेळा जाय. त्या खातीर तूं म्हजे कडेन हांगा म्हणटाय तें सारकें न्ही हें सारकें न्ही ती म्हाका नॉलेज दिवना ही म्हाका नॉलेज दिवना. जायते फावटी हांव घडये परत परत सांगूनच आसता म्हज्या शिकवणेंत जें कितें देवाच्या उतराची जाणवाय दिवं ना म्हणून तूं आनी हांव बोब गेले जाल्यार पावलून म्हणलें उतरां तिमोथीक 2 तिमोथीच्या पत्रांत ल्हानपणांत तुका देवाच्या उतराची जाणवाय दिल्ली आसा. ती जाणवाय दिल्ली आसता ती तुवें घेवन त्या प्रमाणे तें देवाचें उतर वाचून देवा कडेन मागलें जाल्यार देव कितें म्हणटा ती जाणवाय म्हजें तें उतर आनी स्वामी कितें म्हणटा केन्ना पवित्र आत्मो तुजें थंय येता तेन्ना देवाच्या उतराची जाणवाय तुका तो दितालो. आमकां सगळी शॉर्टकट मेथडॉलॉजी जायची. आमकां पवित्र आत्म्याची सकत मागोवंक नाका. आमी पवित्र आत्मो कोण म्हणून थोडे फावटी सवाल घाल्ल्या देखून
पवित्र आत्म्याची सगत मागन आसतना तुका देवाच्या उतराची जाणवाय कशी मेळची. देवाच्या उतराची जाणवाय पवित्र आत्मा दिता आनी तो कळीत करता म्हणून सोमिंत ताच्या उतरांनी आमकां सांगता. आनी अशें आमकां तो ताच्या उतरांनी सांगता आसतना आमी सोम्याचें उतर मानून घेवंक जाय. सोम्याचें उतर आमी आमच्या जिवनांत घेतलें जाल्यार खंडीत जावन सोमी आमकां सोड सोडिना. सोम्याच्या स्पिरितांत त्याच पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन आमी तें शिकोवंक शकता. आनी हांगा पळया कितें म्हणटा, आमचें झूज फकत मनशा विरोध न्ही, अंतराळार असलेल्या अधिकाऱ्या आनी आधिपती विरोध. अंतराळार ह्या संवसाराचो आधिपती जावन आसा तो जंवसार म्हणटा आमकां पयलें जोवांचें पत्र. आनी तसलो अधिपती आज राज करता आसतना अंतराळार आसच्या अधिपती आनी अधिकारा विरोध. अधिकार म्हळ्यार वायट खोटें करचें. अंतराळार आसचे जंवसार तो आनी ताच्या अधिकारा विरोध आमी झुजचें जावन आसा. आमी जंवसाराच्या अधिकारा विरोध झुजचें जावन आसा. ओके. अनकारी संवसाराच्या राजत्व आनी प्रभुत्वा विरोध. अनकारी काळो कसो जंवसार संवसार जंवसारान बुडलो तो काळोखांत आमी समकत आसतना ताच्या राजत्व आनी प्रभुत्व विरोध देखून तुमी देवाचें कावस नसजय. तेजो वायट असो तो दीस उदेल्ल्या वेळार दुस्मानांक मुखार रावोंक तुमी सक्तेल्यात. तितलें न्ही, अखेर पर्यंत फाटी परतनशें झुजोंक तुमकां धैर्य मेळटालें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. तुमकां धैर्य मेळटालें म्हणटा. तुमकां तसलें धैर्य देव दितालो. तर तुमी कसलें कावाचें नसजय, तुमी देवाचें कावाच नसजय. त्या खातीर जंवसाराक अधिकार दिल्यार तो आमचें देसवाट करता. एका वेळा आमी कावाचें देवाचें नसल्यार त्या कावाच्याक ताणें हात लावच्या बरें ना. एक उदाहरण हांव तुमकां दिता. फाल्यां एकलो म्हणटा फाल्यां हांव तुमकां गुळो मारता फादर. ह्या वेळार गुळो मारता म्हणलें ताणें सांगलें हांव लायटली घेवन म्हजे इतल्या घेणें ताणें भोंवलो जाल्यार आनी दुसरे दीस ताणें नामे येरल्या वेळार तो थंय दिसतना आनी ताच्या मुखार अर्दें फुलोवन गेलो जाल्यार तो गुळो मारतालो आनी मरतालो. ताच्या बदलाक हांव कितें करतालो, हांव म्हजे नॅशनल कावाचें तयार करतालो. एक बुलेट प्रूफ जॅकेट हांव हाडटालो आनी बुलेट प्रूफ जॅकेट घालना ताचे वयर म्हजो कोट घालना हांव वेता आसलें जाल्यार आनी त्या वेळार ताणें गुळो मारल्यार म्हणजे बुलेट प्रूफ जॅकेट आसल्या देखून म्हाका तो लागना. त्या देखून जे आमकां देवाचें नेसण आमी नेसजय म्हूण सांत पावल वर्त्या तरान आमकां सांगता. कोणाचें देवाचें नेसण तुमी देवाचें कावाचें तुमी जावचें. रक्षा कावाचें म्हणटा आमी, रक्षण दिवचें कावाचें तें जावन आसा. त्या देखून जंवसाराक अधिकार दिलो जाल्यार तो आमचें देसवाट करतालो. त्या देखून आमी ल्हान या व्हडा संगतींनी जंवसाराक अधिकार दिल्ल्या देखून आमच्या जिवनांत जायती देसवाट लूटमार ताणें केल्या. एका वेळा तुवें ताका ते अवकाश दिनातलो जाल्यार देवाचें नॅशनल कावाचें तूं नेसिल्लोय जाल्यार पळया देवाचें कावाचें तुमी नेसजय. तें नसिल्लें जाल्यार आमकां कोणी कांयच करूंक शकतो नातलो. अखेर पर्यंत फाटी परतन झुजोंक तुमी धैर्यान मुखार वेतल्यात. धैर्य तुमकां मेळटलें अखेर पर्यंत झुजोंक. त्या देखून मोगाच्या भावना भयणीनो आमी जंवसाराच्या विरोध झुजोंक जाय. तर आमी जंवसार प्रवेश दिल्यार तो सत्यानाश करता. ताका प्रवेश दिनातल्या तो काल्यान कितें करता. त्या देखून एक ल्हान पातकांत आमी ईड एंकर दिल्या तर तो मागीर भितर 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 वचून सक्कडी पोकळ करून घालता. सक्कडी पोकळ करून घालन मागीर कितें करतालो, आमचे देसवाट तो करतालो. त्या खातीर आमी म्हणचें चड जावन जंवसाराक ईडें दिनाकात. जंवसारान भितर सरस करिनाकात. जंवसाराच्या आदीन तुमकां करिनाकात. ह्या जंवसाराची कितें कुयुक्तेची कामां आसात तांकां पाटी दिनाकात. जायते जाण म्हणचे आसा आमकां कळीत ना तुवें त्या दुकान आमी गेल्या कळीत ना म्हूण जंवसार सोडताय. एका वेळा चिदवळीक तूं म्हाका कळीत ना म्हूण ताचेर पांय दवरल्यार ती साबा नाय सापता. कित्याक तेजे सापचे गूण ताका दुखतना ती सापता. त्या खातीर म्हाका कळीत ना म्हूण तूं पांय दवरल्यार ती सापता.
कळीत आसून पांय धरल्यार दीस सोंपता. तशेंच म्हाका कळीत ना, हांव गेलो, हांव थंय गेलो, हांव हांगा गेलो, म्हाका थोडे फावटी व्हेलें, थोडी आतां प्राय जाल्लीं येवन म्हणटात म्हाका कळीत नातलें फादर. वय कळीत नातलें वय. ताचे उपरांत कितली देस वाड जाल्या. एकली प्राय स्त्री येवन म्हणा लागली, फादर हांव कितले फावटी म्हजें सूख ह्या जाका लागीं सांगूं येता आसतना म्हाका बंदड पडल्यात. तेजें उतर प्राय येता, ती म्हणटा हांव कितले फावटी सांगूंक येताली म्हजी सूख जाली, हांवें ती सूख करूनच आसली म्हणून. ह्या जाका लागीं सांगूं येता म्हाका परत परत म्हणल्यार तूं कित्याक सांगूं येताय, तुका कित्याक जाय तें. आनी ती लिटरली आज म्हणा लागली म्हजे कडेन, फादर ही जेवणसारची विदवळी त्या दाळ म्हाका चड कळीत जावना फादर. आज उतर प्राय पावोन देवाक लागीं सरता आसतना म्हाका सगळें कळीत जाता. आज तुमचे कडेन एक बरें कुंबसार जावंक हांव आयल्यां फादर. वय कितले बंदड मोगाचें न्हू. तिचे हर एक मेटांक म्हणल्यार बरी बंदड केल्ले जावन आसात त्या जेवणसारान. कित्याक तिणें जेवणसाराक ती म्हणटा हांवें एक फट मारून जेवणसाराक इडें दिल्लें. वय आज म्हजी व्हडली सूख जाली म्हणटा ती. पळया आमी चिंता हांव एक फट मारल्यार कितें जाता. ती म्हणा लागली म्हजे कडेन आज संजेर बसोन म्हजे लागीं उलयत आसतना ती म्हणा लागली अशें जालें फादर. म्हजी एका पटी देखून म्हाका सगळें जेवणसारान ग्रास येयलें फादर. म्हज्या जिवनाचो संतोश उगडून घेतलो फादर. म्हज्या जिवनांत म्हजें काजर जाल्यार घरा म्हजी सासूमाय म्हज्या हातांतलें जेविना जाली फादर. हांवें रांदिल्लें जेविना जाली. एकच एक फट म्हजी. पूण तांणी ते फट आशिल्ली सत म्हूण केलें. सत म्हूण चिंतलें, केलें न्ही चिंतलें. तर मोगेचें न्हू तुवें एक फट मारिनातली जाल्यार जेवणसार तुका असल्या स्थितीक व्हरता आसलो गी. तीच म्हणा लागली जेवणसार म्हाका गॅरंटी ताका हांवें तो प्रवेश दिनातलो जाल्यार ताका कांयच करूंक जाता नातलें. म्हजे भावन आनी भयणीनो आमी जेवणसाराक प्रवेश दिता उपरांत तो आमचें सत्यानाश करता. कशें जेवणसाराक आमी आमच्या जिवनांतल्यान तुटोवन उडोवंक जाय. कशें तें उडोवंक जाता. जेवणसाराक तुटोवन उडोवंक आमच्या जिवनांत ताणें केल्ले सर समस्या जायते पटीन ताणें आमच्या जिवनांत केल्ली विदवळी सगळी तुटोवन उडोवंक जाता. 4 वेस हांव तुमकां दिता, 4 वाटो हांव तुमकां दिता. आनी हे 4 वाटांनी तुमी संपूर्ण त्या जेवणसाराक खाण मारून उडोवंक जाता. आनी पयली वाट जावन आसा डू नॉट बी फ्रायटन ऑफ द एनिमी. म्हळ्यार त्या जेवणसाराक भियेनाका. आतां आमी कितेंय जाल्ले लक्षण कितें इमिडिएटली चिंतचे बाबा म्हाका कालेंक जालें, म्हाका कोणें कालें केलें, त्या दुखून आमी धांवता ताका प्राती कितें म्हणे विरोध करी जाय म्हणून सांगून आमी धांवोन आमी त्या पणान पडटा. त्या देखून एकलो म्हाका म्हणा लागलो फादर कोण ते नाका जाल्ले वायट कामां ब्लॅक मॅजीक करूंक वेता ताणें तातूंच मोराजाय पडटा फादर. कित्याक म्हळ्यार तो आनी एकल्या वायट करतना जेवणसार सोडताय. जेवणसाराक तेंते जाय, जेवणसाराक वायट केल्लें जाय. तर आमी जेवणसारक्यांच्या वाट्यांनी आमकां सिरकोन घालूंक राखोन रावला म्हूण आमी पयलें समजून घेवचें. वी नीड टू बी अवेर द वेज द डेविल इज टेम्पटिंग अस, द वेज द डेविल इज वेटिंग टू एंटर युअर लायफ म्हणटा आमी. आमचे थंय तसले एक समजणी आनी अवेरनेस चातुराय जाय. जेवणसार खंय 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 आमकां नाडटा. त्या देखून हांवें केदाळे म्हणच्या आमकां आमच्या जिवनांत दुस्मान म्हजो शेजारी, म्हजो भाव, म्हजी भयण, थोडे जावंक बरो म्हजी आवय, म्हजो बापूय, म्हजी बायल, म्हजी भुरगीं. थोडे फावटी हांव खंय कंपनीन काम करता तेंची, खंयचे कडेन वावर करता तेंच. थोडे फावटी आमच्या समर्थेची आमची दुस्मान. हें आमचें उणेंपण हें आमी घेतलें जाल्यार जेवणसार बरें काम करतलो. कित्याक ऑलरेडी दुस्मानकाय ताची. दुस्मानकाय तुवें मांडून त्या प्रमाणे तूं मुखार वता आसतना जेवणसार कितें करता. जेवणसार तुका नाडटा, तुका जाय त्या प्रमाणे तो बनयता आनी जेवणसाराचे वाटो तुका कळीत ना तर तुजे थंय तसली चातुराय ना तर तो तुजे देसवाड करता. आमकां आसा जाय एकच एकलो दुस्मान तो जावन आसा जेवणसार. शिवाय हो कोणच मनशा कुळान जल्मलो आमचो दुस्मान न्ही मोगाचें. त्या खातीर आमी आमच्या जिवनांत जायते पटी कितेंय करता आसतना म्हजे एस प्रमाणे जिये जाय, त्याच प्रमाणे जिये जाय, म्हज्या इच्छे प्रमाणे जियेचें म्हण चिंतलें जाल्यार जेवणसार राखोन रावता. तुजे इच्छे प्रमाणे जियेताय, म्हजी इच्छा घे म्हणटा. देवाच्या कुशे प्रमाणे हांवें जियोंक शिकत जाय. तेन्ना देवाचें कावाच हांव नासतालो आनी त्या प्रमाणे
जेवसाराचो कसलोय गुळो म्हाका लागचो ना. त्या देखून चतुरायेन पळय, ताका भियेनाका, जेवणसारा भियेनाका. आज जेवणसारा भियेले जाल्यार मागीर लागता. त्या देखून आज आमचे जायते जाणांक कोणें सांगिल्लें आयकोन कोणाच्या त्या जेवणसाच्या फाटल्यान वचून ताणें दिल्ल्या इड्या देखून तुजें कुटुंब सगळें तो सत्यानाश करता, तुजें कुटुंब तो नपयस करूंक पळयता, तुज्या कुटुंबांत जायती विदोळी हाडटा आनी तुज्या कुटुंबांत तो खेळटा. पूण तुजें तें तशें तुवें करूंक ताका अवकाश दिल्ल्या देखून मात्र तो करूंक शकता. शिवाय तुवें तसलो अवकाश ताका दिनातलो जाल्यार तो गॅरंटी करूंक ताका साध्य जाता नातलें. त्या देखून चतुरायेन पळय, जेवणसाराचे वांटो सगळो काय आसा ते सकडी तूं खातोन घाल आनी ताका इडें दिनाका. दुसरें, प्रेज अँड रिजॉयस इन द ग्लोरिफायड लॉर्ड. देवाची वर्ती स्तुती कर, देवा थंय संतोष पाव. देवाची स्तुती करतना, देवाक आर्गां दिता आसतना, देवाचो उपकार बावडटा आसतना पयले ते आमच्या जिवनांत आमी करता आसतना जेवणसाराक थंय रावोंक जायना. त्या खातीर आमी जायते जाणांक म्हणचें आसा, आमकां ते कश्ट येतात फादर, आमी मागता फादर पयलें करा ते प्रेज अँड वर्शीप. खंयचे जे शब्द तुवें हिंसून तुवें बरोवन व्हरत जाय म्हणना. देवा कडेन कशें उलोवंक जाता तुका त्या प्रमाणे प्रेज अँड वर्शीप कर. एक 10-15 मिनटां 20 मिनटां देवा कडेन उलय. तुजे खंयचे शब्द येतात ते उसार आनी क्रमेण तूं देवा कडेन उलोवंक शकता आसतना देवाचो अनुभव जातलो. आज जायतीं जाणां कितें करतात गे म्हळ्यार आपल्या जाणवायेंत उलोवंक पळयतात, शिवाय आपल्या अनुभवांत देवाचे मोग करूंक पळयनात. आमी फकत जाणवायेन पळयलें जाल्यार बावडटाचो दोळो आमी खंय दवरता. जाणवाय जाय, जाणवाय नाका म्हणना हांव, ओन्ली नॉलेज इज नॉट इनफ. सो वी नीड टू एक्सपिरियन्स जीजस, एक्सपिरियन्शियल नॉलेज म्हणटा आमी. त्या देखून ताका अनुभव केल्ली जाणवाय आमी भोगल्या तर आमचो अनुभव उलयता. आमच्या अनुभवाद्वारे आमी उलोवंक शकता आनी तसलें बरेंपण देव आमकां करूंक आपयता. त्या देखून प्रेज अँड रिजॉयस इन द ग्लोरिफायड लॉर्ड. देवाची स्तुती कर, देवा थंय संतोष पाव, देवाक आर्गां दी, देवाचो उपकार बावड. देव जें कितें तुका करता त्या प्रमाणे करूंक तूं प्रयत्न कर आनी देवा कडेन उलय तुज्या प्रेज अँड वर्शिपांत. आनी जायते हाच्या पयलीं हांवें फाटीं सांगिल्लें जावन आसा, जायते आमच्या समस्यांक परिहार जावन आसा प्रेज अँड वर्शीप. प्रेज अँड वर्शीप आमच्या समस्यांक परिहार जावन. त्या देखून आमच्या हर एक रेतीर आराम करच्या पयलीं आमी प्रेज अँड वर्शीप करचें जावन आसा. कित्याक सगळी विदोळी पयस सरून देवाचें उतर आयकोंक जाय जाल्यार बरें मन, बरें गिन्यान आमकां दिवच्याक आनी बरें काळीज आमी रचच्याक प्रेज अँड वर्शीप आशिल्ले सक्कडी विदोळी पयस सरयता, जेवणसाराची ती पाळान तुटोवन घालता. आनी आमी जेवणसार आमच्या कुडी जावन आमच्या कुटुंबां जावन आमच्या वैयक्तीक जिवान जावन नाश करून उडय जाय तर ताका पयस उडय जाय तर प्रेज अँड रिजॉयस. देवा थंय संतोष पावो जाय, देवा थंय खुशेंत आसा जाय. धाकटे मुजकर करना, बेजाराचे मुजकर करना, खंतीचे मुजकर करना आमी रावोन मागचें न्ही. ह्या देवा वयर रागार जावन मागचें न्ही, देवाक दुशण करचें न्ही. देवा कडेन आमी मागता आसतना आमी संतोशान मागोवंक शिकत जाय. तिसरें आमी पळयलें, फॉरगिव अदर्स, प्रे फॉर देयर सोल्स टू बी सेव्ड. फॉरगिव अदर्स कितें आमी करूंक जाय? आमी हेरांक बगसूंक जाय. आमकां बगसणें जाय तें उण्या मापान आमी दिवचें जावन आसा. त्या देखून आमचें थंय आमी परत परत आमी कितें करता तें सगळें बगसणें नासल्या देखून आमच्या जिवनांत आज जायती विदोळी केल्या. आमी राग दवरून बसता, मोसर दवरून बसता, हगें द्वेश. त्या देखून हांवें कितें म्हणच्या हगें द्वेश आशिल्ल्या काळजांत जेवणसाराक बरो जागो बसोवंक. त्या देखून आमी हें सकडी काण्ण उडोवंक जाय. आनी तशें केल्ल्या देखून आमच्या जिवनांत वायटाक या जेवणसाराक आमी इडें दिवंक नजो. आमी हें उलयता म्हणटना आमी कितें करता? आमकां दाक्षण. हांवें एकादो सूख मागली जाल्यार कितें जाता? 3 स्टेप तुमच्या मुखार दवरता. पयलो स्टेप जावन आसा, तुवें वेता आसतना सूख मागोवंक वेता आसतना त्या मनशान तुज्या विरोध कितलेय नाका जाल्यार अपराध मांडल्यार तुवें तोंड उक्तें करूंक नजो. आनी तुवें तोंड उक्तें करचें जाल्यार तें वेची गरज येना. कित्याक म्हळ्यार तें परतून वायट कामां सुरू जाता. तुवें तें केल्लें येतना देवाच्या वर्तें आदारान तूं बरयल्या येतना देव तुका आदार दितलो आनी त्या प्रमाणे तुजें वर्तें जिवान तुवें जिवोवच्याक प्रयत्न करीत जाय. आनी तुजें बगसाण तुवें मागले उपरांत तें कितेंय अपराध मांडून दी जावं पुरो ते थोडे फटी जावन आसात. तोंडाम सो म्यान केल्लें
तुज्या मोती काड. सोम्या वयर कितले अपराध मांडिल्ले जावन आसात. ताणें कांयच करूं ना, निरअपराधी तो, कांयच अपराध नातुल्लो. आनी तशें जाल्यार निरअपराधीक मेटाक म्हणल्यार बरें ताणें केल्ले सगळे अपराध ताणें सोंसून व्हेले. आनी त्या प्रमाणे ताणें सगळ्या मनशा कुळाक देवा तें रिकन्सायल केलें. आनी आमी तो स्टेप मांडून हाडी जाय. दुसरें, एका वेळा तुका जबाब दिनस रावंक जायना, एक वचून एक मॅसेज घाल, हांव चूक जाली म्हजी. आनी तो मॅसेज घाल्ल्या क्षणी तुका परत जायते दुशण येतालें, जायते अपराध तुजे मांडटाले, परत मॅसेज येताली, देवा कडेन माग. आनी ती मॅसेज येताना परतून ताका फाटीं कांय दिवंक वचनाका. आनी अशें आसतना तुज्या जिवनांत तेंय तुका करूंक जायना. तिसरें करूंक वच त्याच दिंबेर पड, हेंच्या रेतीरीन जावन तेंच्या आराधनान जावन तुज्या मुखार जेजू उबें रावला. आनी त्या प्रमाणे तूं जाय जालें ताका बक्षाणें दिवच्याक तूं आसाय म्हणलें चिंतून ताका जाय जालें बक्षाणें तें दी. ह्या बक्षाणें तुका विचारूंक आसा, बक्षाणें जोडचें, बक्षाणें घेवचें, ह्या बक्षाणें दिवचें आनी बक्षाणें घेवचें, तें दोनी भोव मुख्य जावन आसा. त्या देखून बक्षाणें दिवन बक्षाणें जोडून घेवचें जावन आसा. आनी तशें आसतना आमच्या जिवनांत आमी हेरांक बक्षूंक शिकत जाय. त्या वेळा आमी तांचे खातीर मागत जाय, तांचे आत्मे बाचाव जावं दी, तांचे आत्मे बाचाव. तुका वायट केल्ल्याक तुवें ताका वायट करूं वचचें न्ही. जायत्या जाणांचे मतीन तशें आसा, ताणें म्हाका वायट केलें ताका ती दुसऱ्या इतर धर्माची पॉलिसी दी, आमची पॉलिसी न्ही ती. आमच्या पॉलिसीन तशें ना, करूंक ना, तांकांय तें करूंक ना. कित्याक द सोशल जस्टीस डज नॉट डिमांड दॅट अँड इट डज नॉट एप्रूव. आमच्या धर्मांत जेजून म्हणलें तें हेरांक वायट करिनाका. कोणें तुका वायट केलें जाल्यार ताका बरें कर, कोणें तुका सिरापलें जाल्यार ताका आशिर्वाद दी. कोणें तुजे अपराध मांडले तर लुकाच्या वांजेलांत आमकां सांगिल्लें आसा, अपराध मांडले तर ताचे खातीर माग. आनी अशें आसतना तुवें तांचे खातीर मागचें, तांचे आत्मे सलवार जावचे खातीर. आनी चवथी वाट जावन आसा, बी एक्सलंट ऑफ वॉट इज गुड, एक्झाम्पलरी होली लायफ. बी एक्सलंट ऑफ वॉट इज गुड, शन द बॅड. म्हळ्यार वायट आसलें पयस दवर, बरें आसलें अपुरबाय तरान चियोंक सीक. त्या खातीर सोम्यान म्हणलें न्ही, सोम्यान म्हणलें कितें, बरो नवमतो ज्या मापाचें जिवीत दिवच्याक हांव तुमच्या आयलां, तुमच्या लागीं आयलां, तुमच्या खातीर आयलां. बरो नवमतो ज्या मापाचें जिवीत हांव तुमकां दितां. आनी तसलेंत जिवीत दिवच्याक आयिल्लो सोमी आमकां राखता, आमकां पोसता. आनी त्या खातीर आमी म्हणटा एक्झाम्पलरी होली लायफ. तुजें जिवन भोव अपुरबायचें कर, सोम्या सारकें कर. सोमी कसो आपलें जिवन जियेलो, आपल्या बापा सांगात एक जावन तो जियेलो, आपलें जिवन सगळ्या बऱ्या वाटेर ताणें व्हेलें. आनी तसो म्हणूंक लागलो हांव जावन आसा वाट. आनी तसली वाट सोमी, सोम्याचें जिवन अपुरबायचें. गॉड इज गुड ऑल द टायम, आनी ऑल द टायम वेन गॉड इज गुड यू नीड टू बी गुड. ऑल द टायम यू नीड टू बी गुड आनी ऑलवेज यू नीड टू बी गुड. हें आमी समजून घेतलें जाल्यार सोमी कसो बरो गे, देव कसो आमचो बरो गे, त्याच प्रमाणे आमी बरीं जावंक जाय. आनी तेन्ना बी एक्सलंट ऑफ वॉट इज गुड, ताका म्हणचे ऑल गुड. ह्या खातीर देवाक आमी म्हणटा इज गुड अँड ऑल गुड, ऑल द टायम इज गुड अँड गॉड इज गुड. इन द सेम वे आमी तसलें जिवन जियेत आसतना जेवसारा तें दाट घालूंक ह्या सुवीर इगोवंक जागो तासचो ना. त्या खातीर जेवसाराक आमी इडें दिनातल्यार कांयच ताका करूंक जायना. आनी जेवसाराक केल्लो इडें दिल्लें आसलें जाल्यार तें काण उडोवंक जाता. बरें अपुरबायेचें कुमसार जा, नितळ निर्मळ सुटावें कुमसार जा. तुज्या काळजां मनां जावन जायतीं थोडीं जाणां प्रायस येवन म्हणटात फादर इतल्या वर्सां जावन म्हाका सांगूंक हें धैर्य नातिल्लें, आतां म्हाका तें धैर्य आयलें, देवान म्हाका दिलें. हांव म्हणचें आसा, देवान तुका हांगा लीड केलें, देवान तुका हांगा आपण हाडलें. म्हज्या लागीं ताका आपण हाडलें, त्या प्रमाणे ताका सोल्युशन हांवें तें दिलें जाल्यार सोम्याच्या नांवान तें दिल्लें आसा, सोम्यान तुका हांगा आपण हाडिल्लें आसा. त्या देखून मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, जें कितें जेवसाराक आमी इडें दिता, हांव जेवसार हो घेत रावना. जेवसार येता, जरल्याची मिशी रिगल्यार पुरो, मागीर तो कसो म्हणकर भितर येता. त्याच प्रमाणे एकादोळे एक ल्हान दिवडाचे दिवड
त्या सुकण्यांक धरूंक जायचे जाल्यार तेचे काळे चूर घुमटी रिगल्यार बरो मागीर तो कसोय करून भितर येता. त्याच प्रमाणे जेवणसारय तसोच तो वायट करचो जेवणसार तो कांय सण सोडिना तो आनीक नश्टी तो नश्टी एरांक कश्टान घालतना तो संतोसता. त्या देखून त्या नश्टी जेवणसाराक आमी इडें दिनातले जाल्यार तो आमच्या लागीं हें नशें आमी केलें जाल्यार तूं कसो सांपडताय. त्या देखून आमी म्हणचें दर्याच्या मोद्यागात आसतना तुका वॉर्निंग दिलां ऑलरेडी वारें वादळ येतालें बेगीन तडीक या म्हूण तूं तें गण्य करिनासतना तूं आनीक मासली धरूंकूच रावलय तर वारें वादळ येताना तूं सांपडनाय गी. त्याच प्रमाणे आमकांय तेच सुचन दिलां आनी वॉर्निंग दिलां जेवणसाराक इडें दिनाकात म्हणून. त्या देखून जेवणसाराक इडें दिनाकात. सान पावल म्हणटा वर्त्या तरान एफेसकारां पत्रांत सांजे म्हणसर रागार रावनाकात कित्याक जेवणसाराक तुमी इडें दिताले. त्या देखून राग सोडनो जेवणसाराक इडें दिनासतना रावंक प्रयत्न करा. आमच्या जिवनांत हर एकला आमी जेवणसाराक इडें दिनासतना सोम्याच्या देवाचें खावपाचें आमी नस जाय. देवाच्या उतरा प्रकार आमी जियेत जाय. मात्र न्ही धैर्यान कसलेय कश्ट येवं दी कसलेय तेंतसा येवं दी ती पूड करूंक आमी मुखार वचो जाय आनी तसलें धैर्य देव आमकां दितलो. तुमचे देवाचे विश्वार आशिर्वाद मागता. देव तुमकां सांबाळून दी ताचे सांगाता रावंक तो सदांच आदार दिवन दी. आमी सर्वांनी एका मनाचें एका काळजाची जावन जेवणसाराची लुटमार सगळी काण खोटन पयस घालन त्या जेवणसाराची खजल विदोळी आमच्या लागीं येनातल्या बरी ताका एका सुवेदितलोय जागो आमच्या जिवनांत दिनातल्या बरी बरी नितळ निर्मळ जिणी जियोंक देव आमकां पाव करून दी. तुमच्या वयर आनी प्रत्येक तरा विनोद गंगोळे आनी ताच्या कुटुंबा वयर देवाचे आशिर्वाद मागता. आम्हा सर्वांक धैर्य दिवन दी तो स्वामी. देवाचें नेसण नेस जाय देवाचें कावाचें आमी नेस जाय तें जावन आसा. तेच पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन बरोवन बळवंत जावच्याक देवाच्या उताची जाणवाय चड आनी चड आमी समजून घेवच्याक देव आमकां आदार दिवन दी. तुमचेर तेचे वरते आशिर्वाद दिवन दी. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन.